संध्याकाळात खरें म्हटल्यार हांगा जमलेल्या लोकांमुळे खरीच सुंदर दिसता जाणा आनी ही सगळ्यांक आनंदमय जावची अशें हांव देवा कडेन प्रार्थना करून ह्या आमच्या कार्यक्रमाची सुरवात करता. सांगपाचें म्हटल्यार आतां पयलीं म्हटल्यार आमी एस्कॉर्टींगचो प्रोग्राम करुया. हांव आमचे प्रेजिडेंट जे आमचे ही कल्पना साळवी तांकां हांव विनंती करता की ताणें आमचे आजचे सत्कार मुर्ती डॉक्टर आमची डॉक्टर बिचोलकर नूतन बिचोलकर तांकां एस्कॉर्ट करचें माचयेर वचचें. आमच्या प्रेजिडेंटाक विनंती करता की तांच्यांनी कॉल टू ऑर्डर. I call to order Dr. Free Celebration Health Awareness Program. Diya lighting झाल्या उपरांत प्रेयर ही आयलेली सो प्रेयर सुरू. सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सवीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै. ओम शांति शांति शांति. कल्पना साळवी जॉईंट ग्रुप ऑफ कोलिंग शैलीची प्रेसिडेंट. आज आम्ही सगळी आमचे फाउंडर प्रेसिडेंट डॉक्टर नूतन बिचोलकर तसेच आजची निवडून आयिल्ली काउन्सिलर स्टार्टिंग जॉईंट ग्रुप ऑफ कोलिंग शैलीची प्रेसिडेंट आज तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. तसेच आम्ही आज हांगा जमल्या आमची फाउंडर प्रेसिडेंट डॉक्टर नूतन बिचोलकर हांचे फेलिसिटेशन करपाक. तशीच ती काउन्सिलर म्हणून निवडून आयिल्ली आसा ह्या वर्साची. तशेंच हेल्थ अवेरनेसाचो प्रोजेक्टा खातीर आमी आज हांगा येयल्ले आसात. आज आमकां महेश विर्नोडकर म्हणून आमकां आज लाभलेले आसा. तशीच गर्ल चायल्ड हो आमचो प्रोग्राम मातसो करपाचो उरलो तोय बी आज आमी करतली. तेन्ना आमकां पपिया म्हणून एक आमकां चली मेळिल्ली आसा. ते आतां अंदू 10वीक ताचे आतां 11th आसा. ताका आमी एक कितें आमचें फायनान्शियल तांकां आमी कितें दिवन आमी ताजें स्वागत करतली. तुमी जाणात आमी खुबशे आमचे प्रोजेक्ट आमच्या जॉईंट ग्रुप ऑफ कोलिंग शैली तर्फे जाल्ले आसात. अशेंच भुरग्यांचे चायल्ड अवेरनेस मागीर कोविडाच्या दिसांनी आमी धान्याचें वांटप केल्लें आसा. तशें खुबशे अशे आमचे प्रोग्राम आमी ह्या वर्साक राबयल्ले आसात. आनी तुमी हांगा सगळीं जमल्यात आनी सगळ्यान आमची तुमी उपस्थित रावल्यात तुमचो टायम काडून म्हणून तुमचें हांव सगळ्यांचें स्वागत करता. आमची ग्रुपाची फाउंडर प्रेसिडेंट डॉक्टर नूतन बिचोलकर तुमी सगळ्यांनी आयकलां आसतलें नांव. आनी तिणें आतां पळय खूब कडेन आमी म्हणटात ग्रूप जाले म्हणटात पूण ग्रूप तयार करप आनी तांचें संगोपन करप हें सामकें सेपरेट. अशी आमकां ही व्यक्ती आमकां डॉक्टर नूतन बिचोलकर आमच्या ग्रुपाच्या लायफान आयली आनी तिणें कसलेंय कार्य घेतलें हातीन ग्रुपाची ती केले शिवाय रावनासली असो. आनी आमच्या ग्रुपान तिणें आमकां इतलें हेल्प केल्लें आसा की ती आमकां सदांच आमच्या फाटल्यान आसा. कल्पन चल फुडें करया कितें करपाक जाय आपूण तुमच्या बरोबर आसा अशें तिणें ह्या ग्रुपाचें सगळें संगोपन केल्लें आसा. आनी हो आमचो ग्रूप तिणें फुडें व्हेल्लो आसा. हांव तेंचें खरेंच म्हाका तिणें एकदां कौतूक दिसता. अशेंच देवान तांकां आयुश्य आरोग्य आनी तांकां लाभचें आनी अशीच ती फुडें वचची म्हणून हांव देवा कडेन इतलीच प्रार्थना करता.
व्हडली प्रवक्ता आमच्या ग्रुपची प्रवक्ता तर आम्ही तांकां रिक्वेस्ट करता की तांणी आपले ह्या विशयी कितें आपले मनोगत व्यक्त करचे 4 उतरां सांगून. हेल्थ डिपार्टमेंटातले जे सतत कार्यरत आसा आनी सद्याच्या काळान आतां भरपूर कामां चालू आसा असे रिसोर्स पर्सन मिस्टर महेश विर्नोडकर आज जमयले म्हाज्या सगळ्या भयणांनो, सगळ्या वाठारांतली सैलीत न्हू, आयज सेल्फ हेल्प ग्रूप आमचो गणेशपुरीचो, त्या शिवाय प्रगत कन्या मंडळाचे पदाधिकारी पूजा गाजरेकर, सीमा नाईक, श्वेता गावस, तसेच द गॅलेक्सी ऑफ द प्रेसिडेंट्स ऑफ जायंट्स ग्रुप ऑफ खोर्लीन सहेली जे आमची पास्ट प्रेसिडेंट जावन आसा, मिसेस नीलम नाईक, आमचे बाय सोनल आणि सगळे माझे फाउंडर मेंबर्स ज्यांका घेऊन ज्यांच्या आधारान हो ग्रुप सुरू केल्लो आसा. केवळ 15 ते 20 जाणांचा एक ग्रुप सुरू करपाक असे जेन्ना प्रपोजल येयले, जायंट्स ग्रुप जे जायंट्स इंटरनॅशनल नांवान जे वावुरता, मुंबयसून जेन्ना आमकां प्रस्ताव येयलो तेन्ना वर्ल्ड चेअरपर्सन सध्या हयात ना, कोरोनाचे हितून ते दिवंगत झाले, जोशी, राजेश जोशी यांच्यानी आमची गाडी घेतली आणि आमकां ओरिएंटेशन दिले गेले खोर्लीच्या वाठारान. आणि खोर्लीच्या वाठारांसून देवी सातेरीच्या आशिर्वादान जेन्ना ओरिएंटेशन जालें, आमकां मार्गदर्शन जालें, बाळा देसाई तेन्नाचे फेडरेशन प्रेसिडेंट आमचे नाजरत वास सर आणि सुमित्रा नाईक, वर्षा नाईक हे सारखे महिला जेन्ना कार्यरत आसा त्यांचे मार्गदर्शन घेऊन जेन्ना आमकां मार्गदर्शन केलें आणि ह्या वाठारांत एक आनी ग्रूप सुरू करचो असो जेन्ना प्रस्ताव येयलो तेन्ना खोर्ली सहेली ह्या नांवान 26 जुलै 2014 ह्या ग्रुपाची स्थापना जाली. ऑफिशियली रजिस्टर जालें. म्हणटा म्हणटा 8व्या वर्साक आमी पावले आसा. कार्याची सुरवात खूब केवळ म्हणटा तशें कमी लोकांक घेवन जाल्ली आसा. फाउंडर प्रेसिडेंट आज जी जाल्ली आसा ती माझी फाउंडर मेंबर, म्हाज्या बरोबरीनी ग्रुप सुरू करपा खातीर तिची मदत जाली आसा. ती टुडे शी इज विथ अस आणि आज ती ह्या पोस्टार आसा, प्रेसिडेंट जावन आसा. कित्येक आमचे आसा ते फेडरेशन लेवलाचेर वयल्याचेर तेंची प्रगती जाल्ली आसा. खूब कार्य आमचें चालू आसा. तुमकां सांगपाक खूब खोशी दिसता आज कितलेशे फाउंडर मेंबर अजुनूय आमच्या वांगडा कार्यरत आसा. मार्गदर्शन मेळप आनी फुडें व्हरप खूब म्हत्वाचें आसता. आपूण जेन्ना फुडें वयता इतरांकूय घेवन वचपाक एक वेगळी मजा आसता आनी ते एकच ध्येय, कारण ते एक कार्य आसा की ह्या ग्रुपांसून फुडें वचपाक एक माध्यम आसा. आनी तुमकां जर सांगपाची गोष्ट अशी आसा की दादल्यांचो सपोर्ट घेवन त्यांच्या बरोबरीने आमी वयतातूच, पण हो असो एक ग्रूप जावन आसा जो आगळो वेगळो आसा. फक्त केवळ बायलांच फुडें येतात आणि ते बायलां इनिशिएटीव घेवन स्वताची जबाबदारी घेवन ती कार्यरत आसा. खंयच्याय क्षेत्रांत जावन ती फाटीं रावना. श्रेय सगळ्याकूच वयता. आपली कुटुंबाची जबाबदारी आसा, व्यावसायिक आसा, सगळी वेगवेगळ्या व्यवसायान असणारी महिला हितून आसा. ते सगळे सांबाळून समाज कार्याची ध्येय घेवन जी फुडें चल्लेली आसा आनी ती जोड पालवाक सगळीं वांगडा येवन वेगवेगळ्या क्षेत्रांत ती वावरत आसा. महत्वाचे श्रेय हे कुटुंबाकूय वयता, कित्याक आज आमचे जे घरकार आसा खरें तांकां श्रेय हे चड वयता. जशें म्हाका सुद्दां घरांतसून जो सपोर्ट मेळ्ळेलो आसा तितूनसून हे पावल उखल्लेलें आसा. तितून पावला समाजान म्हणू नाका, बायलांक आमी जे आमचे मेंबर्स आसा तेंचे कडसून हे साथ मेळिल्ली आसा. आनी म्हणून वेगवेगळे कार्यक्रम राबयता आमी. फक्त आमी गोंया पुरतेच न्हू, आपल्या राज्या पुरतेच न्हू, तर राष्ट्रीय मळार सुद्दां आमी नांव कमयल्लें आसा. इंटरनॅशनल अवॉर्ड आमकां मेळिल्ले आसा. आनी गेली 8 वर्सां पासून अशें ना की खंयचीय प्रेसिडेंट्सा तळमळीन काम करता. आनी प्रत्येक प्रेसिडेंट जेन्ना जेन्ना हेणी धुरा सांबाळिल्ली आसा तेन्ना आउटस्टँडींग ग्रूप जायंट्स ग्रूप ऑफ खोर्ली सहेली अशें म्हणून आमकां नांव मेळिल्लें आसा. कार्यक्रम जर म्हणची खंयचोच फाटीं ना. परिस्थिती वेळ काळ हेच्या प्रमाणे आमी कार्य करीत असतात आनी बदलीत असतात. तुमकां खबर आसा पॅन्डेमीक जालें, त्याच्या आदी फ्लड विक्टीम एरियाज जाले. स्वता म्हाका दिसता डॉक्टर स्वाती आमी पदोपदी प्रत्येकाच्या घरांनी वचून जी आनी आरोग्य सेवा आसा ती दिल्ली आसा. लोकांक जी समाजयोगी वस्तू जाय तांकां बेजीक नीड्स आसा तांकां पावोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आरोग्य विशयीक म्हायती दिवन तांकां वखदां पाणी दिवपाचें मार्गदर्शन करपा खातीर आमी कामोडी सारक्या शहरांत म्हाका दिसता तेच्या उपरांत आमी
फुडें मोपा गेल्ली आसली. अशा वेगवेगळ्या वाठारांत वचून आमी ती समाजसेवे खातीर आनी लोकांच्या आरोग्या विशीं आमी काळजी घेवन तांकां हे केल्लें आसा. हो ग्रूप जो जावन आसा फक्त एकाच कार्या पुरते मर्यादीत ना. नाना चुडासमा हेंच्यांनी जे आमकां मार्गदर्शन केल्लें आसा. फेडरेशन प्रेसिडेंट सद्याचे संजय गांवकर म्हणून आसा. युनिट डायरेक्टर उमेश नाईक. फक्त पॅन्डेमिका खातीर खंय तरी बंधनां आसा म्हणून आमी प्रत्येकाक ऑफिशियली इन अ ह्यूज वे कार्यक्रम आमी करूं शकनासतना म्हणून आमी ते थारावन दवरलेलो आसलो. खूब दिसां पासून ही म्हाका प्रपोजल आसली म्हाजी प्रेमाची भेट म्हणून सगळीं जाण म्हाज्या फाटल्यान लागलेली. पण केवळ SOP खातीर आमी हो कार्यक्रम आमी स्थगीत दवरलेलो. पण अशें म्हणटात न्हू खंयचें कार्य वेळोवेळी मार्गदर्शन करून आनी आपली सगळीं बंधनां सांबाळून जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता ताचो कांय अपाय ना. अशेंच हे करून सेव गर्ल चायल्ड जो कार्यक्रम आतां जावपाचो आसा आनी हेल्था विशीं जेंच्या बरोबरींनी हांव सहेली पासून कावन्सिलर म्हापसा म्युनिसिपालिटीच्या हितूनसून जे म्हाका सगळ्यांच्या आशिर्वादान आनी सगळ्यांच्या पाठबळान म्हाका जे मेळिल्लें आसा स्थान तेचो पुरेपूर उपयोग समाजा खातीर आनी वेगळ्या तरेन जावचो, पदोपदींनी आनी पटीपटींनी वाडचो हीच एक सुप्त कल्पना आसा आनी तेतूनसून आशा आसा. आनी त्या हितून प्रत्येक वेळार वेळोवेळी सगळ्यांनी मदत केल्ली आसा. निवडणुकेच्या काळात तुमी पळयतात हेच सहेली म्हाका की एक आमकां आनी चान्स दिया. आमची नूतन आसा डॉक्टर नूतनाक तुमी चान्स दियात आनी एक संद दिवन पळयात. तांकां जेन्ना कॉन्फिडन्स आसलो तेन्ना म्हाज्या बरोबर येवन कल्पना म्हणूं नाका, नीता पांढरे म्हणूं नाका, अमिता पेडणेकर म्हणूं नाका, म्हाज्या बरोबरीन वावुरलेली आसा फक्त लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर की ही संद आमकां जर दी ती पुरोपुरी व्हरपाची आनी लोकां खातीर कितें करपाचें आमी खरेंच मदत करतली. आनी दुसरी आश्वासनाय तांकां दिल्ली आसा खंयच्याय समाजाच्या कार्यान वचून. सामाजीक कार्यान कावन्सिलर म्हणून थोडी बंधनां आसतली, थोडी म्हाका जबाबदारी आसतल्यो, पण ग्रुपाच्या बाबतींत म्हाजी केन्नाच निश्काळजीपण आसची ना. तीच जबाबदारी, तीच पाठिंबा आनी तीच तुमची सपोर्ट हांव तुमकां सदांच तुमकां आसतलो. वेळेचे थोडेशे बंधन येवं शकता पण कार्य मात्र तेच आसतलें. आज तितून म्हाका अशें दिसता कावन्सिलर जाल्ल्यार 4चे 8 8चे 16 अशें म्हणून जी म्हाका बायलां मेळिल्लीं आसा आनी तितूनसून म्हाका दिसता एक सोंप्या पद्दतीन काम जावपा सारकें आसा. आज खरें बरें दिसता. सहेली एक म्हाजी दुसरी फॅमिली जाल्ली आसा. सगळ्या फॅमिलींक हांव तेंच्या सगळ्या कुटुंबाक तेंची भुरगीं आसा सगळीं काकी म्हणजे सपोर्ट करतात. खरेंच म्हाका खूब बरें दिसता. सगळ्यांत महत्वाची गोष्ट हितूनसून सुद्दां आसा घरांसून साथ मेळप तितकीच म्हत्वाची आसता. आज ती साथ म्हाजे मिस्टर दत्ताराम बिचोलकर सदांच सदैव फाटीक आसा आनी जेन्ना जेन्ना केन्ना निर्णय जाता तेंच्या निर्णयांसून हांव फुडें आसता. खंयची गोश्ट करपाक जर फुडें चलोंक जाय तुका कॉन्फिडन्स आसा तूं आसा आमची साथ तुका आसा हे तेंचे शब्द. निवडणुकीच्या काळान आसूं समाजकार्यान आसूं दोनूय म्हाजी भुरगीं डॉक्टर वैष्णवी डॉक्टर श्रेयस मेडिकल क्षेत्रांत जरी आसली तरी समाज कार्य आनी समाजाची कार्यान काम करपाची आवड ही तेंच्या वगीं बाळपणा पासून ताका बाळकडू कशें मेळिल्लें आसा आनी म्हणूनच म्हणटा ही वाटचाल जर केल्ली आसा सहेली पासून कावन्सिलर आनी त्याच्या प्रमाणे समाजा खातीर जे लोकोपयोगी वस्तू आनी जे गोश्टी करूंक जाय त्याची जी सांगड घालपाक जर मेळिल्ली आसा हे सगळे श्रेय म्हाका ह्या बारीकशा गोश्टीसून जेची पावती लोकांनी म्हाका दिल्ली आसा ती खरेंच सहेली सारक्या हितूनसून म्हाका तर दिसता ज्या वाठारांतसून हांव इलेक्शनाक उबें रावलें त्या वाठारांची खूब कमी कामां केल्लीं आसा कित्याक परिपूर्णतेन आसा अशें म्हाका दिसलेलें. गणेशपुरी जावन डांगी कॉलनी कित्याक एखादें भागान वचून थंयसर स्वताहून काम करपाची ना गरज आसा थंय आमी पावल्लीं आसा. ते मोपा आसूं न्ही मये सारक्या जाग्यान आसूं न्ही की गोशाळेक भेट दिवंक जाय थंय कितें तरी गरज आसा, वृद्धाश्रमांत कितें गरज आसा, आसगांव सारक्या महिलाश्रमांत कितें गरज आसा, खंयसून प्रपोजलां येयल्लीं आसली आनी खंय आमकां जर गरज आसा म्हणून सांगली थंयसर बायलां रावल्लीं आसा. आनी त्या फाटल्यान हे सगळो ग्रूप जो आसा तो जायंट्स ग्रूप ऑफ खोर्लीम सैल धांवलेलो आसा. जायंट्स वेलफेअर फावंडेशन ह्या संस्थेची दखल घेतलेली आसा. प्रत्येक फावटी आमकां तेचे म्हणटा तशें प्रोत्साहन दिल्लें आसा, मार्गदर्शन दिल्लें आसा. म्हणूनच हो जो ग्रूप आसा फुडें हो कार्यरत आसा, फुडें प्रगती पथार वयता. म्हाका दिसता हेच अशें कार्य जर चालू उरलें प्रत्येक व्यक्ती हांगासरली फुडें अध्यक्षपद घेतली, प्रत्येक व्यक्ती आपापलो हो ग्रूप फुडें सांबाळून धरून फुडें पावयतली हितून कितें शंकाच ना. आनी आतां पर्यंत जी वाटचाल चलिल्ली आसा म्हाका अशें दिसता की ही वाटचाल अशीच यशस्वी पद्दतीन आसतली आनी असो टप्पो गाठी जशें सिस्टरीन सांगलां खंयचेंय क्षेत्र आसूं ते समाजा खातीर आसूं जे देणे आसा ते पावोवपाचे आमी प्रयत्न करता. आनी तशेंच थोडीशी एक म्हाज्या वाटेन हांवें म्हजो प्रयत्न केल्लो आसा जेची आज दखल घेवन सगळ्यांनी म्हाका आज जी ही भेट केल्ली आसा आनी तेची जे मना पासून तेंचे
त्यांनी व्यक्त केलेले आसा त्या बद्दल मनाक आसून त्यांची देव बरें करूं म्हणटा आणि हेची खातीर लोकांपर्यंत पावोवपाचें काम मीडियासारखे कार्य करीत असतात आणि म्हणूनच लोकांपर्यंत ही गोष्ट कळटा की बाबा असेही ग्रुप आसा असेही बायलां आसात की जी खरीच कार्य करता ते सांस्कृतिक आसूं आरोग्य विशयीक आसूं की बाकीचे खंयच्याय स्तराचे आसूं ती करीत रावतली. जरूर सूचना करचे खंय जर कितें कोणाक जर अशें दिसता की ह्या ग्रुपाक असो कितें अपेक्षा आसा ती करपाची थंय आमी उणी पडटा आनी थंयसर सुद्दां आमचो विचार आमी करतलीतूच आनी ही सांगड घालून ग्रूप फुडें वयतलो आनी यशस्वी जातलो अशें हांव म्हणटा. परत एकदां आयची प्रेसिडेंट जी फावंडर मेंबर जावन आसा कल्पना साळवी जिने सगळ्या बरोबरीन आपल्या वाटेन मार्गदर्शन घेवन टील टुडे प्रत्येक गोष्टीचे ते सगळ्यांक मताक घेवन जी कार्य करता तशेंच तांकां शुभेच्छा दिता. कार्य तेंचे चालू उरचें पॅन्डेमीक जावं आनी कसलीय जावं पूण जें कार्य चल्लां ताका सदांच म्हजी शुभेच्छा आसतली म्हजी मदत आसतली आधार हो सदांच आसतलो आनी तांकां शुभेच्छा दिवन म्हाजी विनंती आसा. तर त्या सौजन्यान आमी आमच्या ग्रुपान आमकां एक 4 डॉक्टर लाभलेले आसा ते आमच्या ग्रुपाचें भूषण आसा. खरें म्हटल्यार हांडीर आसा कळसो आनी गांवांक वळसो अशें आसता पण तो वळसो घालच्या पेक्षा आमच्या ग्रुपान आमचे 4 दोतोर आमकां जे लाभलेले आसा तांकां आमी तांचो सत्कार करता हें अशें आमी थारायलें. तर आमी त्या 4 डॉक्टरांनी मातशें फुडें येवचें आनी आमचे सत्कार असो घेवचो. बक्षिसां सुद्दां मेळयिल्लीं आसा तेणी अशी ही डॉक्टर वैष्णवी एका व्यक्तीचो आज सत्कार जाता तांच्या पोजनेचे चालू आसा तेचे येवं शकले ना सगळ्यांक शुभेच्छा आसा आनी तिच्या वतीन करता खरेंच अभिमान दिसता आनी खूब प्राऊड फील करता फॉर डॉक्टर वैष्णवीचे. थँक्यू. मिस्टर नाना चुडासमा तांचें एक स्वप्न आशिल्लें अशीं तांची खूब स्वप्नां आशिल्लीं तातूंत एक म्हणजे कितें चायल्ड गर्लाक सदांच फुडें हाडचें. चायल्ड गर्लाचें जें शिक्षण हें तें सगळें कोणा कडेन जाता जाल्यार ताका वयर काडपाचें पळोवचें. तशेंच झाडां लावची झाडां पिकोवची झाडां म्हणजे एनवायरमेंट हातूंतय तांचें एक स्वप्न आशिल्लें की बरी हरीत क्रांती अशें आमचें राष्ट्र जावचें म्हणून. तशें तांच्या स्वप्ना प्रमाणे गर्लाक वयर काडपा खातीर आनी ताजी शिक्षणांत ताका एक कितें तरी मदत करची ह्या इंटेन्शनान डॉक्टर आमचे चायल्ड्स ग्रुपान एक ताका एक आर्थीक मदत एक दिल्ली आसा आनी ताका डॉक्टर पवित्रा हांणी एक आपण एक डोनेशन दिल्लें आसा तें ताणें मातशें फुडें येवचें आनी घेवचें गो बाय. ताचें नांव आसा बबिहरा कांबळे. कितें आसा ते प्रमाणे ताका फुडें काडून तें आमच्या ग्रुपान एक बरें मदत करता. आनी फुडें व्हडली स्टडी करपाक सुद्दां आमी तुका हेल्प करपाक मदत आसा. फक्त तुवें स्टडी करून दाखोवपा जाय आनी नांव आपल्या देशाचें जावं हाचें वयर काडपाक जाय. हेंच आमचें मेन इंटेन्शन. ते आसा फायलेरिया कंट्रोल प्रोग्रामाचे इन्स्पेक्टर. तशें आतां सद्या डेंगू मलेरिया फायलेरिया आमच्या हत्ती रोग हे सद्दां प्रसार वाडलेलो आसा आनी खुबश्या वाठारांनी आमी पळयलां मलेरिया सद्या डेंगू आनी मलेरिया ह्या डिसिजाचो ह्या रोगाचो सद्या प्रसार जाल्लो आसा. सो त्या वतीन आमकां एक 4 उतरां सांगपा खातीर आनी कंट्रोल प्रोग्राम म्हणटकूच तो कसो कंट्रोल करपा ह्याचेर एक 4 उतरां सांगपाक आमचे महेश बाब विनोडकर हे हांगा आयले आसा. तर तुमी आतां पब्लीक कितें करतात की सुक्याचेर मारून घेतात. हे कॅमिकल आहात न्हू ती सुक्यार मारप ना. ज्या जाग्यार उदक आसता थंयच मारप आसता. आमी आतां सारकी स्ट्रिक्टली हांवें धरलेले आहा की सुक्यार मारप ना. आमी म्हाज्या स्टाफाक स्ट्रिक्टली सांगलेलें आहा. लोकांक कितलें सांगलें म्हाका कॉन्टेक्ट कर हांव तेंचे कडेन उलयता वता. सुक्यार मारप ना. उदक जालें ओवर जाल्यार आमचे
लार्वा म्हणजे ते अळी म्हणटात त्या मॉस्किटोचेर जातात. 4 दिसांनी आमी म्हणटा खाली करा. 8 दीस जाले जाल्यार तो मॉस्किटो रेडी जावन फुट्टा. एक मॉस्किटो एक ताती घालता न्हू, ते 48 वरांक ताती घालता एक मॉस्किटो. ती मॉस्किटो एक तातयेन जवळ जवळ 150 बारीक लार्वा जाता. 150 म्हणजे 48 वरांक 150 अशें मल्टिप्लाय मातशें आतां हिशोब पळय कितलो जाता. जाणा न्हू हत्ती रोग एक क्विलेक्स क्विंकिफेसिएटस म्हणून मॉस्किटो आहा. ही मॉस्किटो अख्ख्या गोंयभर आहा आमच्या गोंयभर सगळे गटारांचे घाण साण उदक आहा न्हू त्या हितून ते जावप. म्हणून आमी कितें करता आतां म्युन्सिपाल्टीचे क्लीन करतात ते ड्रेनीन फ्लो जावपाक दिवंक जाय. व्हांवले जाल्यार तितून जायना, मॉस्किटो ब्रीड जायना. स्टेग्नेंट जालेच जाल्यार जाता. मागीर ह्या हितून आमी न्ही ML ऑयल म्हणून आसता आमच्या कडेन ती मारता आमी ड्रेनीन. तितून मागीर कितें जाता ते मॉस्किटो ते लार्वा आहा तांकां रेस्पिरेशन गावना आनी ते मरता. तुमकां अशें तुमच्या कडेन अशी रिक्वेस्ट आहा की तुमकां अशें दिसता जाल्यार आमचें म्हणजे सादें सोल्युशन म्हणजे आमची गाडयांची जळयली ऑयल आसता न्हू इंजीन ऑयल सोडटा ते बी केन्ना 15 दिसांनी बश्टे 2-3 ड्रॉप घालपाचे ते स्टेग्नेशनाक. आनी आतां तुमच्या आतां सरावंडींग एरियेक ह्या दिसांनी चडशे सरावंडींग एरियेक उदक सगळें सांठवलेलें आहा. ताका कितें उपाय आमी माती घातल्यार बेस्ट जातलें आपल्या घरा कडेन. कित्याक ताका सदांच कॅमिकल हे सोल्युशन न्हू. आतां बांय आहा तितून आमी नुस्तें घातलेलें आहा. तुमच्या एरियेक नुस्तें घालूंक ना जाल्यार आमकां इन्फॉर्म करा, आमी थंय येवन नुस्तें घालता. गप्पी म्हणून फीश आहा आमच्या कडेन, ती गप्पी फीश लार्वा खाता. फक्त आमी परते घालूंक शकता आनी परते आमचे वर्कर म्हणून ते आतां पळय म्युन्सिपाल्टीचे वचून ती घाण काडटा. आनी ती कावन्सिलर आहा ती धडाडीची आहा ती हांवें पळोवन मुद्दाम म्हणून येयला नाल्यार हांव येवचो ना आसलो. हांव फर्स्ट टायम येयलो अशा ग्रुपान. तुमचे थँक्यू म्हणटा. आनी ती तिका सध्या मलेरियाचेर तुमी कितें हें केलां म्हणजे जे कमी जावपाक लागून कितें प्रयत्न केला? कंट्रोल करपाक आमी सद्या बिल्डर जे कन्स्ट्रक्शन लायन आहा जी क्लीन उदक आहा कन्स्ट्रक्शनाक तांकां कन्स्ट्रक्शनाक आमी कॅमिकल स्प्रे पंप हाडूंक लायला. तांकां आमी नॅट पासून फ्री दिलेले आहा. बॅड नॅट दिलेले आहा तेंच्या लेबराक. म्हणजे जे भायरसून लेबर येता ते पॅरासायट तेंच्या आंगान आसता आनी तेंचे पॅरासायट त्या आंगान आसल्या कारणान हांगाचे एनाफ्लीस ब्रिडींग जालेले आसता ते तांकां चावता. ते चावल्या उपरांत 12 दिसांनी मॉस्किटो आयज ती चावली जाल्यार 12 दिसांनी मॉस्किटो आपणाच्या आंगान ती पॅरासायट वाडयता आनी मागीर आमच्या लोकलाक दिता जाल्यार आदर तेंचे हांकां दिता लेबराकूच जाल्यार मलेरिया वाडटा. हेच आमी जर लेबर तेंचे सद्दां ते न्यू जेन्ना येतात लेबर तेन्ना आमी तेंचे स्क्रिनींग करतात. तांकां पॅरासायट आहा काय ना ते पळयतात. पॅरासायट आहा जाल्यार ताबडतोब आमी तेंचेर ट्रिटमेंट करतात आनी विकली आमी एंटी लार्वा मेजर घेतात. म्हणून कंट्रोलान म्हापसान खुबशे येयल्या. आतां गोवा अख्खे मलेरिया मुक्त जावपाच्या मार्गार आहा 2021. पण फर्स्ट म्हापसा आसतलें हे आमचो विश्वास की मलेरिया निर्मूलन म्हणटात तशें आनी आमी म्हटलेलें आसा जे आमकां ट्रेनींग पासून दिल्लें आसा की एलिमिनेशन ऑफ वेक्टर बॉर्न डिसीजेस मलेरिया आसा, डेंग्यू आसा आनी चिकनगुनिया. खूब जाणांक खबर आसता संधिवात आनी सामके जॉयंट्साचे प्रॉब्लेम जे सुरू जाल्लेले आसात ते मॉस्किटोचे जे मॉस्किटोज खातीर जे जाल्ले आसा प्रॉब्लेम ते जर आमकां कंट्रोलान हाडूंक जाय. हेल्थ इज डुईंग लॉट ऑफ एक्टिविटीज. फक्त समज जायी आनी त्या पद्दतीन तांकां आमकां सपोर्ट करपाची गरज आसा. आतां खूब फाटी ते तेंच्यांनी म्हटलेलें आसा आमचे पर्यंत म्हाका खूब जाणांनी फोन केला की खंयसर तरी फ्युमिगेशन जाय आनी स्प्रे करूंक जाय. पूण तेच्या फाटलें कारण कितें ते खंयच्या भागांत करूंक जाय खंयसर करूंक नाका हेची जेन्ना तुमकां म्हायती मेळटा तेन्नाच त्या पद्दतीचें कार्य जावन ते आटोक्यार हाडपाची आमची कृती जावं शकता. दुसरी गोश्ट अशें आसा तेंच्यांनी जें सांगलेलें आसा म्हापशा सारक्या आनी निवळ जाग्यार जेन्ना ओपन तुमचें उदक उरता सांठवलेलें आसता मोर दॅन 3 to 4 days जर जाले तितून लार्वी तयार जाता. आमचें सकाळचें काम कितें आसता तर आमचो तो वाठार आमी निवळ दवरूंक जाय. म्हणून सगळ्याक अर्नस्ट विनंती आसा म्हाजी की आपलो वाठार जर निवळ दवरलो 50% प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. फुडलें जर कितें करूंक जाय हेल्थ सेंटर इज ऑलवेज गिवींग दॅट ऑपॉर्च्युनिटी की जे कितें तेच्या खातीर जाय हेल्थासून आमकां सर्वीस मेळटा जशें नेट प्रोविजन आसा फ्युमिगेशन आसा. खूब जाणां म्हणटा की ते तुमी करूंक जाय आनी ती करून घेवपाचें कार्य ते करीत आसता. पण इतल्या व्हडल्या
लोकसंख्येक त्या वेळार पावपाक तांकां जी कितें मदत जाय ती आमी सगळ्या जनसामान्यांक दिवंक जाय अशें म्हाका तरी दिसता. त्यांच्या पद्दतीन खंयसर कन्स्ट्रक्शनां आसा, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा हेल्थ कार्ड तेंचे कडेन आसप खूब म्हत्वाचें आसा. ते कॅरियर आसूं शकतात आनी ते दुसऱ्या खातीर ते दुसऱ्याक पावोवंक शकतात खंयचें इन्फेक्शन. सो ती दक्षता प्रत्येकाने एक आपूण स्वतंत्र नागरीक म्हणून घेवंक जाय. आमी ज्या वाठारांत रावता थंयसर नितळसाण भोगप तितकीच म्हत्वाची आसा, कित्याक जेन्ना कोयर जाता आमी जबाबदार आसता. पण ती कोयर आमी स्वता जर अर्द्या पद्दतीन आमी निवळ दवरली आनी स्पेशली त्या पावसाच्या दिसांनी ते कुसता तितूनसून जे जंतू तयार जाता आनी मच्छर आनी जे म्हणटा तशे जे जळारी तयार जाता ते जर आमी हे केले, फुडलें कार्य हे आमच्या सेंटराचें आसा. गेले कित्येक म्हाका दिसता म्हयन्या पासून हांव तेंच्या वांगडा वावरूच आसा. गणेशपूर सारक्या वाठारांसून त्यांनी स्वता तेंच्यांनी आमकां दाखयलें आसा प्रेझेंटेशनान लाबी कशी तयार जातात आनी हेची जेन्ना प्रात्यक्षीक तुमी पळयता तेन्ना आमकां समज पडटा की हे आमी टाळूं शकता. ही आमची सुद्दां जबाबदारी आसा. घेवन आमचे कडेन येयले कित्याक ही गोश्ट तेंच्या तोंडान आयकुपाक तितलीच म्हत्वाची आसता. एक सूर आसता की हेल्थानसून कांय जावंक ना, फवारणी जावंक ना, तर थंयसर हे चुकीचें आसा. ते आज तेंच्या हितूनसून तुमकां सगळ्यांक कळटलें. आनी जी कितें मदत आसा, काल म्हाका दिसता 2 केसीस आमकां पॉझिटीव मेळ्ळे. तेची नोंद हेल्थ सेंटरान जावच्या आदी जेन्ना हांवें तांकां पर्सनली सांगलें की अशे पॉझिटीव केसीस आसा, म्हाका दिसता 10 सकाळचे रोखडेच तेची टीम हांगासर हजर रावली. तेंच्यांनी पर्सनली म्हाका त्या घराची म्हायती विचारली. खूब फावटी सांगता ज्यांच्या घरान हे पॉझिटिव्हली केसीस आसता तेंच्यांनी न लिपयता सोमतेच ते इन्फॉर्म करप तितलें म्हत्वाचें आसता. सर्वे आसता प्रायवेट हॉस्पिटलांसून किंवा प्रायवेट लॅबांसून तो रिपोर्ट हेल्थाक वयता म्हणसर वेळ लागता. पण जेन्ना केन्ना अशें कळटा की आपल्या कुटुंबार कोणाक ती लागण लागलेली आसा तेंच्यांनी फुडें येवन जरी गोश्ट सांगली इतरांक तेजो प्रादुर्भाव जायना आनी आमकांय ते कंट्रोलान हाडपाक हेल्थाच्या जे अधिकारी तांत्रिक वर्कर्स भर पावसान भिजोवन तेंच्यांनी कामां केलें स्वता म्हाज्या दोळ्यांनी पळयलें आसा. तांकां मदत करपाक आमची मदत जातली अशें अशी माहिती आमकां दिवपाक ल्हानशी गोश्ट सुद्दां मना पासून जेन्ना आसता न्ही ताका खूब म्हत्व आसता. देवाक पुजेची गरज नासता. एक फूल भक्ती जे आमी देवाक दितात ते देवा पर्यंत पावता. एक मनीस म्हणून म्हाका दिसता की आपुलकेन तुमी जें कितें दिलां आनी ही ल्हानशी गोश्ट ना. ही साडी आसली जाल्यार पिजून वतली, फूल असलें जाल्यार कोमेजून वतलें. पूण ही वस्त हांव जर सारकी दवरली आनी तुमची याद दवरली आनी म्हजें कार्य चालूच दवरलें जाल्यार ही वस्त चिरंतकाळ उरतली अशें म्हाका तरी दिसता. उलोवपाची म्हाका खरें गरज ना आनी फास्ट जावन उलोवप त्रास जाता. कोविड-19 आयला सांगपाक आमकां तुमी खूब उलयता आतां कार्योच करात म्हणून. आनी गव्हर्मेंटान आमकां ESIन श्यामाप्रसाद स्टेडियमान ऑलमोस्ट भाड्यानूच दिल्यात. सो हांव सद्या श्यामाप्रसाद स्टेडियम कोवीड क्वॉरंटायन सेंटराक काम करता. आमचे कडेन 30 बेडड स्टेप अप हॉस्पिटलूय आसा, जे जाग्यार आमी सगळे कोमॉर्बीड म्हणजे जे हायपरटेन्शन, डायबिटीज, ओल्ड ट्युबरक्लोसीस पेशंट जांकां ऑक्सिजनाची गरज आसा चड वेळ, जे GMCन ट्रिटमेंट थोडे दिल्ले आसा पण ताज्या भायर तांकां ऑक्सिजनाची गरज आसा, GMC कडेन बेड ना, तांकां आमचे कडेन शिफ्ट केले जाता. डायरेक्टली आमचे कडेन क्वॉरंटायन बेडूय आसा, दॅट इज 160 बेड्स आसात. जांकां घरान तांच्या टॉयलेट लागीं ना किंवा घरान सोय ना एकटे रावपाची किंवा घरच्यांक त्रास जाता, घरान जाणटी आसा, घरान कॅन्सर किंवा ट्युबरक्लोज, डायबिटीज अशी जी प्रोन आसा म्हणजे तांकां कोवीड रोखडो जावं शकता अशी जर मनशां आसा आनी एक फॅमिलींतल्या एका मनशाक जर कोवीड जालो जाल्यार तांकां रिलोकेट करपाक शकता श्यामाप्रसाद स्टेडियम. जे फेलिसिटेशन सगळ्यान पयलीं चालू जालें तें आमच्या ग्रुपाच्यान चालू जालें म्हणून मना काळजाच्यान हांव तांचे धन्यवाद मानता. एक तुमकां रिक्वेस्ट आसा की कोरोना अजून वचूंक ना, तिसरी लाट, चवथी लाट, ते लाटेक आमी परतून धाडपाक जाय. हाजे खातीर आमी कितें करूंक जाय की शेजारा किंवा खंयी तुमकां जर कोणी पॉझिटीव आसा जाल्यार तांकां तुमी संकेत दिवंक त्वरीत तुमी टेस्ट करून घेया, उपचार करून घेयात. आनी एक गोश्ट आसा ती असिम्टोमॅटीक केसीस आसा. जे असिम्टोमॅटीक केसीस म्हणजे तांकां कांयच लक्षणां दिसना. जर कोण शेजाऱ्या आजूबाजू किंवा कोणाक तो पॉझिटीव जाल्लो हांव ताजे कडेन मेळिल्लो अशें जर तुमकां संशय दिसता जाल्यार बेधडक वचात आजिलान किंवा खंय हेल्थ सेंटरान आनी तुमची टेस्ट करात.
आयज डॉक्टर डे म्हणजे आयज आमी डॉक्टर डे तांकां सन्मान दिवंकूच जाय कित्याक डॉक्टर हो अशें हें आसा की रुग्ण आनी डॉक्टर हेजें एक अशें नातें आसा की तेजे शिवाय आमचें हेंच जायना. त्या खातीर समाजान आनी प्रत्येकानी डॉक्टराचो सन्मान करूंक जाय अशें म्हाका दिसता. आमचे सैनीक आनी कोण हुमॅनिटी आसा तांचे सुद्दां हांव मना पासून आभार मानता. तशेंच हेल्थ डिपार्टमेंटाच्यान ते हांगा आयले तेंच्यांनी तुमकां खूब बरी म्हायती दिली डेंग्यू मलेरिया पासून कशें प्रिवेंशन हें करचें त्या बद्दल तुमी म्हायती आयकल्या आसतली. त्या खातीर हांव तेंचे सुद्दां मना पासून आभार मानता. तशेंच आमचे डॉक्टर नितन बिचोलकर तशेंच आमचे फावंडर प्रेजिडेंट तेंचे हांव आभार मानता. शोभा हां